Now I am certainly, I'm feeling good about it, that the entire council has placed so much of faith in me and they thought that I'm fit enough to take up this post. So I'm extremely proud to my convener of Fatorda Forward, Mr. Vijay Sardesai, and the entire council. And I'm sure we'll work together, we'll stand united in all circumstances. बबिता, तुम्ही ओपोजिशन कशी किती कामां हे करतले तुम्ही? आमची कन्व्हिनरान ऑलरेडी सांगला वी आर इन द पॉलिटिक्स ऑफ ऑपोजिशन. जर कामं जायनात आम्ही मुखार बसतले आणि हडताल करतले. दिस विल बी आवर मोटो. वी आर नॉट गोइंग टू टेक अ नो फॉर एनीथिंग. हडताल केल्यार हो इशू सॉल्व जातलो असो दिसता तुका? सर्टनली बोवाळ केले जाल्यार जर हें केलें जाल्यार सर्टनली सॉल्व जाता. झगडूनच काम करतले आमी. स्टार्ट करूया. आता 5 तारखेक कावन्सील मिटींग घेवन चेअरपर्सन निवडूंक जाय म्हणून म्हाका दिसता नोटिफिकेशन आयिल्लें आहा. हाजे खातीर आमी आमचे फातोर्डा फॉरवर्ड आनी एक इंडिपेंडंट जो आमकां सपोर्ट करता हे 12 जावन कावन्सिलर आनी हांवें एक मिटींग आतां घेतली. हे मिटिंगेन आमी अशें डिसायड केल्लें आहा की डॉक्टर बबिता आंगले प्रभुदेसाय हे आमचे चेअरपर्सन पोस्टाक कॅन्डिडेट आसतले. ते आमचे ग्रुपाक लिडर ऑफ आवर ग्रुप अशें म्हणून आमी ताका निवडून दिल्लें आहा. आमी सरकारान डिक्लेअर केल्लें आहा, गोंयच्या कॅबिनेटान एक डिसिजन घेतलां की ओथ घेवपाची गरज आहा म्हणून कावन्सिलरांनी ओथ घेवचो पडटलो. आमी हें स्वागत करतात की सरकार कावन्सिलरांक मिनी आमदार कशे म्हळ्यार चिंतपाक लागले म्हणून. आनी ताजे खातीर हो ओथ आमकां जाय की हो ओथ लोहया मैदानाचेर घेवचो. आमचें कावन्सील जें येतलें हें पिपल्स कावन्सील आसतलें. हें कंप्लीट ट्रान्सपेरन्सी हे कावन्सिलान आसतली. आमी खंयचे क्लोज्ड रूम आनी क्लोज दारांनी डिसिजन घेवपाक सोदनात. सो सिंबॉलीक हाजे खातीर हो ओथूच आमी लोहया मैदानाचेर घेतले अशें आमचें डिसिजन आहा.